Thank you so much, sir. Sir, thank you. एक मनीस असतो आता तुम्ही सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटकडे वस्तू मोगी भेटली सगळ्या भेटली देव बरे करू. Thank you, sir. जय श्रीराम. जय श्रीराम. हर महादेव. सगळ्यांक पयली सगळ्यांक नमस्ते. आज वास्कोसून पयलो बॅच म्हणजे एक 45 लोकांचो पयलो बॅच आज प्रयागराज वचा. सगळ्यांत पयली देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सराक की ताणें आमचे उतर दवरून म्हणजे सगळ्या आमच्या हिंदू बांधवां खातीर नाल्यार गोंयकारां खातीर आज प्रयागराज वचपाची एक संदी ताणें प्राप्त केली. आनी 144 आज तुमी हांगा पळयलें की जेन्ना हांव बसीन चडटालो तेन्ना सगळ्यांची भावना इतल्यो म्हणजे थोड्यांची दोळ्यांक पसून अश्रू आशिल्ले की आज 144 वर्सांनी येवपी हो महाकुंभाक आज आमी वतात हें तांकां खरेंच दिसना. आनी त्या खातीर तांणी सगळ्यांनी आमच्या सरकाराक देव बरें करूं म्हणलां. ऑनरेबल CM प्रमोद सावंताक देव बरें करूं म्हणलां. आमचे पुराय टिमींग म्हणजे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आज स्वता जातीन लक्ष घालून आज रेल्वे स्टेशनार रावला सगळ्यांचें स्वागत करपा खातीर, सगळ्यांची सुविधा पळोवपा खातीर, ट्रेनीन बसोवपा खातीर. हे सगळें दाखोवन दिता की हो जो सरकार आसा हो सगळ्यांचो सरकार आसा, ऑल इन्क्लुजीव सरकार आसा. आनी हांव खरोखरोच मनांतल्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या भाविकां कडेन तांची ही यात्रा सुखद जावची, बरे भशेन तांणी येवचें. खूब गर्दी आसा, आमी सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन्सूय दिल्या की थंय गर्दी आशिल्ल्या कारणान तुमी सगळ्यांनी काळजी घेवन बरे भशेन वचून बरे भशेन येवचें म्हणून. आनी ही जी यात्रा तांची आसा ती सफल जावची. हांव परत एकदां आमच्या ऑनरेबल CMाक ही ट्रीप प्रयागराजाची तांणी घडोवन हाडली आनी 2 ट्रिपी आसा घडोवन हाडली. हाचे खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही तीर्थयात्रा म्हाका दिसता जे लोक थंय वतले म्हाका दिसता ते तांचे पावन जातले. पूण जे हांगा पसून आसा तांचेय बी हे सगळे महाकुंभाचे हे कशें आशिर्वाद सगळ्यांक लाभचो अशें म्हणटात. देव बरें करूं. Thank you.